तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आदल्या हप्त्यांत हांवें तुमकां पवित्र सभेचें प्रार्थन व वरांची देवस्तुती ह्या विशयांत हांवें शिकाप दिल्लें. ह्या वरांच्या देवस्तुती मारिफांत आमी कशें देवाक हरसूंक जाय, होगळूंक जाय आनी कशें आमचें जिवीत फळाभरीत करूंक जाय म्हणून हांवें तुमकां शिकयल्लें. आयचो विशय जावन आसा लितुर्जीक वरस. साक्रोसांक्तुम कोन्चिलियम म्हळ्या ह्या दस्तावेजांत आमी ह्या लितुर्जीक वर्सा विशयांत आमी आयकता. मोगाच्या भावा भयणीनो, मिस्तेरी पास्कालीस म्हळ्यार पास्कांचो मिस्तेर म्हळ्या अपोस्तोलीक पत्रा मुखांतर पाप साहेब पावलू सोबो नवें लितुर्जीक कॅलेंडर उक्तावण करता. हें कॅलेंडर उक्तावण करच्या समयार पाप साहेब म्हणटा, वातिकन महासभेच्या शिकोवणे प्रकार पास्कांच्या मिस्तेराचो संभ्रम पवित्र सभेंत अतिप्रमुख पात्र आपणायता आनी हो सुगूट आमच्या हर एका दिसाच्या, हर एका हप्त्याच्या आनी हर एका वर्साच्या लितुर्जींत आमी आचरण करता. सुरवेर तावन आसचो हो मिस्तेर प्रत्यक्ष रितीन आमी संभ्रमतांव आयताराच्या लितुर्जींत आनी हर एका दिसाच्या लितुर्जींत. मोगाच्या भावा भयणीनो, लितुर्जीक वर्सांत इगर्ज माता विविध लितुर्जीक काळा मारिफांत सोडवणेचो मिस्तेर संभ्रमता आनी ह्या संभ्रमाच्या बुनयाद आनी ह्या संभ्रमाचो बुनयाद जावन आसा पास्कांचो मिस्तेर. ह्या सर्व संभ्रमा मारिफांत पवित्र सभा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, सकत आनी गूण आमकां उक्तें करता. लितुर्जीक वर्सांत विविध काळ आसात आनी ह्या विविध काळा मारिफांत आमी देवाक हर्सिता आनी देवाचें आराधन आमी करता. खंयचे ते काळ? पयलें, आद्वेंत वा क्रिस्त येणयांचो काळ. क्रिस्त येणयांचो काळ लितुर्जीक वर्साचो प्रमुख भाग जावन आसा. हातूंत 4 हप्ते आसात आनी हो आद्वेंत काळ 2 भाग जावन विंगडला. क्रिस्त येणयांच्या काळाच्या सुरवेतावन डिसेंबराच्या 16 तारीख म्हणसर पयलो भाग. हांगासर जेजूच्या दुसरे येणे विशयांत आमी नियाळ करता आनी डिसेंबराच्या 17 तारखेतावन 24 तारीख म्हणसर दुसरो भाग जावन आसा. हांगासर जेजूच्या पयले येण्या विशयांत आमी नियाळता. क्रिस्त येणयाचो तिसरो आयताराक गावदेते संडे म्हळ्यार कुशालकायेचो आयतार म्हणटात. दुसरो काळ क्रिस्ता जयंतीचो काळ. जेजूच्या जल्माचो घूट पास्कांच्या गुटाचो आरंभ जावन आसा. जेजूच्या जल्मा मारिफांत तो देवाचो पूत आनी आमचे सोडवणे पासत तो आयला म्हणलें सत उगडापें जाता. जेजूचे जल्माचे परबेचे फुडले 3 दीस विशेश जावन आसात. सांत स्तेफन रक्तसाक्षी, भाग्यवंत जुवांव धर्मदूत आनी निरपराधी बाळकां रक्तसाक्षी. हे 3 दीस आमी क्रिसमसाच्या उपरांत आचरण करता. क्रिसमसाच्या
फुडल्या आयतारा भाग्यवंत कुटुंबांचें परब आनी जानेवारीच्या 6 तारखेर सोम्या जेजूचें परगंडेचें परब आमी आचरण करता. आनी क्रिसमस जाल्या 40 दिसां उपरांत म्हळ्यार फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर सोम्या जेजूचे भेटवणुची परब आचरण करता. तिसरो काळ सादो काळ. साद्या काळांत कांय निर्दिश्ट संभ्रम आसनात बगार हो काळ आमकां जेजूच्या शिकवणेचेर नदर मारूंक आपोवणें दिता. ह्या काळाचो पयलो भाग जेजूच्या परगंडेच्या परबेच्या दुसऱ्या दिसा म्हळ्यार सोमारा दिसा आरंभ जाता. आनी हो पयलो भाग गोब्राच्या बुधवाराच्या आदल्या दिसा म्हळ्यार मंगळारा अखेर जाता. परत्यान दुसरो भाग पवित्र आत्मेच्या येणयाच्या दुसऱ्या दिसा म्हळ्यार सोमारा आरंभ जावन क्रिस्त येणयाच्या काळाच्या आयताराच्या पयल्या सांजेचे मागणे आदीं अखेर जाता. ह्या साद्या काळांत 34 आयतार आसात. चवथो काळ प्राचिताचो काळ. हो काळ गोब्राच्या बुधवारा दिसा आरंभ जावन सोम्याच्या निमाण्या जेवणाच्या संभ्रमाच्या मिसां आदीं अखेर जाता. प्राचीत काळ मागणेक उपास आनी प्राचीत आनी दान धर्म दिवच्याक आमकां आपोवणें दिता. कुर्साच्या वाटेच्या भक्तीपणा मारिफात जेजूच्या पाशावांचेर नियाळ करूंकी प्राचीत काळ आमकां आपयता. प्राचीत काळ आमकां भाग्यवंत हप्त्याच्या लितुर्जीक तयार करता. आनी ह्या पास्कांचो काळ 40 दिसांचो काळ जावन आसा. प्राचिताच्या चवथ्या आयताराक लेतारे संडे म्हळ्यार कुशलकायेचो आयतार म्हणटात. फुडें येवच्या संभ्रमांचो उगडास म्हळ्यार जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या गुटाचो संदेश दिवचो आयतार हो जावन आसा. पांचवो काळ पास्कांचो पवित्र त्रिदीन. पास्कांचो पवित्र त्रिदीन अख्ख्या लितुर्जीक वर्साचो आनी पास्कांच्या फेस्ताचो शिखर जावन आसा. हो लितुर्जीक वर्साच्या अती मोठो काळ जावन आसा. अवधी खाली 3 दीस. हो काळ निमाण्या जेवणाच्या संभ्रमांतावन आरंभ जावन निमाण्या शुक्राराचो संभ्रम आचरण करून पास्कांच्या आयताराच्या सांजेच्या मागणेंत अखेर जाता. ह्या पास्काच्या त्रिदिनांत पास्कांची जागरणेची रात जी सर्व जागरणेची आवय जावन आसा. सवो काळ पास्कांचो काळ. 50 दीस म्हणसर आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो संभ्रम आचरसिता. हो काळ पास्कांच्या आयताराच्या सांजेच्या मागणे उपरांत आरंभ जावन पेंतेकोस्ताच्या रातीचे मागणे वरवीं अखेर जाता. पास्काच्या परबेच्या 40 दिसान जेजूचें स्वर्गारोहणाचें परब आनी 50 दिसान पवित्र आत्म्याचें येणयाचें परब आचरण करता. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या लितुर्जीक वर्सां मारिफात विविध काळ आमी संभ्रमून जेजूच्या विविध गुटाचेर आमी नियाळ करून ख्यास सोडवणेच्या चवित्रेंत एकसांक पवित्र सभा आमकां आपयता.
तर हे आमचे होईन फळादीक आमी करूंक जाय. तुमकां सुमेस्तांक देवाचो आशिर्वाद.